कृष्ण। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता विशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेशा गोपिका कान्ता राधा कान्ता नमोऽस्तुते। सप्त काञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। प्रथम जावनो हाव मिगले गुरु महाराजांगेले चरणारविंदाक साष्टांग नमस्कार कोरनो तंगेल आशीर्वाद मागून घेतस। तशीची इस्कॉन संस्थापकाचार्य एसी भक्तिवेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद हंगेले पय्याक नमस्कार कोण चरणारविंदाक नमस्कार कोण हांव आशीर्वाद मागून घेतस। तशीची अखिलांड कोटी ब्रह्मांड नायक श्री कृष्ण परम पुरुषोत्तम श्री कृष्णाक तगल चरणारविंदाक नमस्कार कोण हांव आशीर्वाद मागून घेतस। त्याक म्हळ्यारी आजी मानव जन्माचे सर्वोत्कृष्ट फल जावन आशिल्ले ते सत्संग आमका भागवत पुराण कोंकणी मुखांतर अंगेल मुखांतर आमका भागवत मुखांतर आजी लभ्य जातस। आयचे आमगेल टॉपिक कसं म्हणल्यार आमी भागवत प्रवाहांतू ओळणू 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 तांचे स्कंदांत पावले तांचे स्कंदांतू 52nd chapter म्हणल्यारी आजी द फर्स्ट लव लेटर आणि द फर्स्ट क्वीन हे आमगेल टॉपिक अशेलरी लव लेटर पुडतकून आशिले जाल्यार कोणा बरो का कशी आमी काण घेव का ते लव कोणा लोट्टू म्हणून हे काणया मुखांतर आमी मना करून घेवयात। अंतू आमका हे आयचे टॉपिक अंतू दांचे स्कंदांतू 52, 53, 54 तीन चॅप्टर्स आमका कंप्लीट करू आसा। काणी कशी सूर जाता म्हणल्यारी फुडल्या वार तुम्ही ऐकून असो पुरो प्रवर्षण गुड्डेर तुकोन राम आणि कृष्ण बलराम आणि कृष्ण जरासंधाना आक्रमण करू येताना त्या गुड्डे वयर चोवणू तशें हुडलेन ती हुडताना थंयक तांणी दोग जाणां मेल्लेन ती म्हणलेक जरासंधू ते थंय उज्ज दिता आनी मागशें हांगा देव सांगता परीक्षित महाराजा लगी ब्रह्मान ऑर्डर केलेल्या वरीची कोण अनर्थाचे रायु रैवतु तो तागेले दुवेक रेवतीक बलरामाक वर्डी कोरून दिता आणि तशीची कृष्णाक भीष्म काले दुव वैदर्भी भीष्मको विदर्भ
पुराचे रायू ते देखून त्यांचे राणी कन्येक वैदर्भी म्हणून नाव दवरला त्यांनी इतका कृष्णा लोटो वर्डीक जाता म्हणून सांगता तशी म्हणताना परीक्षित महाराजू निमगैता हे स्वामी शुकदेवाला निमगैता स्वामी रुक्मिणीक ती चंदी तोंडाची भीष्मकाल दुव रुक्मिणीक कृष्णा लोटो राक्षस शैलारी वर्डीक झाला म्हणून हांव ऐकला तर कशी म्हणून म्हाका एक डिटेल्ड जावन सांगतो विस्तार जावन सांगतवे म्हणून निमगैता परीक्षित अशी म्हणताना शुकदेव सांगता आयक पळय रಯ್ಯ एक राय आशिल्लो विदर्भ गांव आडळीत करून एक राय आशिल्लो भीष्मक म्हण तागेलें नांव ताका 5 चेडूं आनी एक सुंदरी जावन आशिल्ली एक धुव कन्ये ते 5 चेडूं चेल्या चेडवान नांव कसं म्हळ्यार मलगड रुक्मी मागीर रुक्मरथ मागीर तिन्नीचें नांव रुक्मबाहू चारीचें नांव रुक्मकेशी आनी पंचाचें नांव रुक्ममाली अशी 5 चेले चेडवां आनी ते 5 चेले चेडवान मागशी ताका एक चेल्ली जालेली आसा ताका ताणें मोगान वैदर्भी म्हूण आपोवचें आशिल्लें आनी रुक्मिणी म्हणून तिका नांव घालां म्हूण सांगता ही भारी चंदी आशिल्ली आनी भारी बुदवंती खंयचें तूं पळोवचें काय चंदी आनी दिव्य ज्ञानान ती बुदवंती आनी क्षत्रिय जावन आशिल्ली देखून ती भारी तिका पुरांतूय पुराकल्यांतूय बुदवंती आशिल्ली ती म्हणून सांगता हंगा कृष्णाक कळत काय रुक्मिणी भारी चंदी आनी तिकेल अंगा वयरी भारी शुभ जावन आशिल्ली चिन्नेस ते देखून तिका तिगेल गुण चांग आशिल्ले देखून ती मेगेल भक्त जावन आशिल्ले देखून हांव तिका वर्डी करून घेता स्वीकार करता म्हणून कृष्ण मनांत लेखतकय हंगा तात्पर्यांतू प्रभुपाद सांगता कृष्णान तशी लेखिले इथेक म्हणल्यार ती अंतरंग शक्ती कृष्णाले ती तागेले धाम अंतकुन ती इंटरनल पोटेन्सी म्हणता ती आंतरिक शक्ती ती हंगा 23rd श्लोकांतू कसं सांगला म्हणल्यार कृष्णाक सांगताना सदृशी पती म्हणून सांगला तिक जावक जालेले सदृश जावन आशिल्ले बम म्हणतो म्हणून तशीच रुक्मिणी वर्णन करताना हंगा शुकदेवान सदृशीम भार्या म्हणून सांगला तेवे आम्ही हंगा पळोवंक घेवक भारी चंद ती ताका सांगिले बायल म्हळ्यार तागेले बायल ती सनातन जावन शाश्वत जावन तागेले बायल कृष्णालेची हंगा लोक येवन आमकां ಕೆಲವು वस्तू ಪುರ शिकोचेक तांणी तांगे लीले दाखोवचे आमकां हंगा रुक्मिणीक कृष्णा वर्डी कोरका म्हणस कृष्णाकय रुक्मिणी वर्डी कोरका म्हणस जाल्यार ते कालांतूय आयची सिनेमा काणीशे तिगेले भाव रुक्मी ताका ಒಪ್ಪುನಾ इतेक म्हळ्यार तागेले दोस्ती पुरे दैत्या लोटो शिशुपालो जरासंधो असं सकट जना लोटो तागेले फ्रेंडशिप तेन्ना तो लेखता आनी ताका कृष्ण म्हळ्यार जायना वैरत्व जाळ कृष्णा वैरी ते देखून तो लेखता मिगेल भयणीक वर्डी करून दिवचे जाल्यार शिशुपालाक दिवचे म्हणून खंडीत करता हंगा कोणेय ना ती रुक्मिणीक ती रुक्मिणीक कळता हे विषय कळताना कसं करचे एक कृष्णा कशी पुणे तिल सुका न्हय
जाल्यार ही कृष्णावर कशी तिका इंट्रस्ट आयले म्हणून कळका आमकां. भीष्मक त्या रायाक भारी सत्संगावेरी एक इच्छे केन्नाय तागेले ಅರಮನೆಂತೂ ಒಡೊಡ್ ವಿದ್ವಾಂಸ ಬ್ರಾಹ್ಮಣ ನಾರದು ಅಸಲ್ ಸಕಡ ಮಹಾತ್ಮಾನ್ ಏವನು ಕೃಷ್ಣ ಹೊಗಳ್ಸುನು ಹರಿಕತ್ ಕೊರ್ಚೆ ಹರಿಕ್ ವಿವರಿಸುಚೆ ಹರಿಲ್ ವಿವರಣೆ ಹರಿಲೆ ಸ್ತೂತಿ ಪುರ ಕೋರ್ನು ते चेरडू सांत कून ऐकून ऐकून त्यांना तीन मना खंडित करून घेतलंय. आपण वर्डी करतो म्हणजे री कृष्णा मात्र वर्डी करचे म्हणून त्यांना मनाला करून घेतली. ಹಿಂಗ कसं करता गावांतू गरलेंतू कोणैती गेल ಒಟ್ಟು ನಾಂತಿ ಪಳೆಂತಿ ಕೃಷ್ಣ ಕಾನ್ಶಿಯಸ್ आईच्या अवस्थे कोणे कृष्णा कॉन्शियसनेस रिगली म्हणजे री इतली सान प्रायर कसं लेक काय जाता सकड केला पूर्ण जप तप म्हणून तशी सकडे ते कालांतू तशीची कोणेही तिका फॉर्न आशिल्लें कृष्णाक प्रीती करचेक कृष्णाक पूज करचेतू अर्चन करचेंतू कोणी तिका फॉर नाशिल्लें ती हंग वार्डीक निश्चय करतानी तशीची बाप्पूसू उत्तान संगीले वरी ऐकता तक कुशे सुन्ने तक कुशे कृष्णूची तवे कृष्ण भक्तू जल्लरी पुत्र मोह मित्तन तो ಒಪ್ಪು ಕಜತ್ तक इतक म्हणल्यारी हंगा आचार्य सांगता कसं म्हणल्यारी मन म्हणलेले रुक्मिक होलसीला अंग रुक्मी मन काही मनान शिशुपाल म्हणल्यारी द्वेष मनान द्वेषा ಒಟ್ಟು ಕೆದ್ನ फ्रेंडशिप केली की त्यांना इंटेलिजन्स म्हणल्याला भीष्मको तो बाप्पूसू विवेक म्हणल्याला भीष्मको तो सोलवत काही तकेले कोणे ऐकनांती मना फ्रेंडशिप केदने द्वेषा ಒಟ್ಟು जाली म्हणजे री इंटेलिजन्स सोलवता इंटेलिजन्स काही मनान संगेला वरी ऐकूका जाता ना जाल्यार आम्ही कसले उलयताना कसं सांगचे मनान विवेक इंटेलिजन्स संगेला ऐकूका उदाहरणाक आम्ही स्वीट खातांती स्वीट खाऊन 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 जिलेबी 10, 20, 25 केली म्हणलं क्या खाऊन पोटा दुकान हरदूस डॉक्टरला वताना डॉक्टरान कसं सांगचे तितले गोत ना तुका बुद्धी नाशिल वे बुद्धीन संगेला वेळ ऐकू काशिले म्हणून मनान संगेला ऐकूच वे अठराशी मन आईल वरी करची वे म्हणता डॉक्टर नाही वे म्हणल्यारी मनान बुद्धीन संगेला वरी ऐकू का अंग कसं जाता मन द्वेषा ಒಟ್ಟು फ्रेंडशिप केलेलं देखून इंटेलिजन्स म्हणल्याला भीष्मक सोलवता इंटेलिजन्स सांगिले मन ऐकना भीष्मान सांगिले भीष्मकान सांगिले मन ऐकना रुक्मी ऐकना हे वेळारी जीवात्मान कसं कोरका म्हणल्यारी गुरुला आश्रय घेवका गुरु सोदून वतका हंगा रुक्मिणी तिक्का आचार्यान पुरा जीवाक हो अळसीला ते वेळारी रुक्मिणी कसं करता आपण एका देव मेळका कृष्ण मेळकाची म्हणून सांगून ती एक ब्राह्मणाले सहाय घेता ते अरमनेंतू एक ब्राह्मणाक आपोवन ती सांगता पळय अशी अशी मेगेल वार्डी फिक्स केला तू कशी पुणी कोरनो कृष्णाक ते संदेश पेटोका हांव तुका बरोवन दिता म्हणून सांगून ती एक कागद बरयता आणि ते ब्राह्मणाला हाता दिवन ते ब्राह्मणाक कृष्णाले द्वारकापुरी वचून ते यदुपुरी वचून कृष्णा कशी पुणी तू दिवका म्हणून सांगता ते आता फर्स्ट लव लेटर आमगेल ब्रह्मांडांतू कोण बरयल्ले कृष्णाले आंतरिक शक्तीन कृष्णाक बरयलेले तशीची आमगेल जीवन हे एक प्रति आमगेले कसं जीवनांत येवची संदर्भ ते कृष्णान पेटोवची लव लेटर आमकां आम्ही ते मना करून घेवका केलोपंत ते लव लेटर तंतू ऍडवर्सिटीज म्हणतात ती कसले एक प्रॉस्पेरिटी नाही
उदाहरणे एक पेट्टुशे दिसू पूर आमका झल्लेरी ताजी मागशी एक चांगच म्हण आम्ही केन्ना आलोचन करका केन्नाय मना करून घेवका कृष्ण केन्ना काय आमका वायट करना कृष्णा चुक्क ना आणि कृष्णाला इतले प्रीती करचे आमका विंगड कोणीय ना या लोकांतू तीन लोकांतू म्हणून मना करून घेवका हे तीन वस्तू ते देखून प्रत्येक आमगेल्या सिच्युएशन्स सर्कमस्टेन्सेस साहचर्य आमगेल्या या जीवनात येवचे कृष्णाला लव लेटर ताज मागशी खंडित एक चांगच आम्ही ताळमी घेवका एक चार डाक त्यांची कितलेशी असो -5 डिग्री असो आम्ही हांगा शिया गावान जेवो खंय जेवो चेरडाना हागलेरी मुतलेरी ताका हुन जावन लायक जाता थंय त्या गलीच्या वयरी जाल्यार हावस सोडतुवे हावस ते अवंगल पूरा काडता अवंगल पूरा काणू ताका चंद कोर मुळांत पुरा पुसून उदकांत पुरा धुवन चंद कोरून पौडर घालून पुरो बळी करता त्यांच्या चेरडा शिंकता अवंगल काडलेले कुडले हुनसाणी वत्ता हुनसाण वता ते चेरडू रडता व्या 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 करून आणि ते चेरडू मना लेखता कस दत्ता म्हाका हुन जेवण बेप्प जेवण शिला ते अवंगल पुरा काणू शिंकत कसले काम तशी असतशिलो म्हणून तशी असले ते वाईट ऍक्शन नाही ते चेरडाल चंगाक ते आवस ते काण पुसून एक क्लीन करता बोक्कयल्यार कशी आवस तांडून व्हरून चेरडाक डॉक्टर इंजेक्शन दिता आणि त्या गाय घालता रश काडूक त्या चेरडू लेखता कितकी अम्माक बज्जी वायटी अम्मा इतलं वायटी कोणीय ना म्हणून जाल्यार ते थंय सोडल्यार मागीर रशी स्प्रेड जावन ताप पिवन कसले जेवचे पुरो न्ही ते चेरडाल रक्षण करचे कितें राममान तशें करचे तशी आमगेल जीवनांतू आमका नम्रत करचे का आमगेले कसलेय साहचर्य जो आमगेल जीवनांतू आमका आनी हंबल करूक आमगेले ह्युमिलिटी वाडोवचेक नम्रते वाडोवचेक आमगेलो अहंकार ध्वंस करूक कृष्णान आमका ऍडवर्सिटीज हाडचे शिवाय प्रत्येकय दावाले एक लव लेटर आमगेल जीवन म्हणलेल्याची दावाले एक लव लेटर ते आम्ही मना करून घेवका हिंगा कसं जात म्हणल्यार ते विश्वास्त जावन आशिल्ले ब्राह्मणा लेगीत रुक्मिणी कागद पेटयताना तो द्वारका पावता द्वारका पाविल ಕೂಡ್ಲೆ ಹಂಗದ आपला गेट कीपर्स पूर तक भितरी ಹೊಡ್ತಂತಿ ಇತ್ म्हळ्यार कृष्णाले तांका इन्स्ट्रक्शन आस ब्राह्मणाक मेगेल अंतपुरा जाल्यार सोडका म्हणून हे देखून कृष्णाक हो ब्राह्मण हितायच म्हणून सांगचे गोवा वैरी आणि ब्राह्मणा वैरी ತಂಗಲ್ ಹಿತಾಕ ಕೃಷ್ಣ कसले करता तांका कसले प्रतिबंधना कृष्णाले अरेमने तोयल्यार सीदा भितरी एंट्री थंय कृष्ण एक भांगरा सिंहासनार बसला काही पळय कृष्णाला एक ऐश्वर्य पळयंती तुम्ही कृष्ण भांगरा आजेर बसला भांगरा आजेर बसताना आमका दिसू पुरो कृष्णाक आम्ही ते दिव्या आम्ही एक आलोचन करता ती कसले गरले फंक्शन देताना कसं दिवचे बा कृष्णाक एक उडगासाक एक दिव्या एक रुपेच दिवची वे भांगराचेर भांगरात नाका भयंकर कॉस्टली जाताले आम्ही कितले करचिल्यार वडना 100-200 पवन घाल्यार वडना कृष्णाक आमगेले घरचे कृष्ण जाल्यार आम्ही आलोचन करता ती जाय वे तितले नाका बा एक सन एक चेन घालया पुरो तशी आलोचन करता ती पयरी कृष्णा कशे सांगा भांगराचे सिंहासनार बसतो ताका आमगेल भांगर हे नाका रुपे नाका तागेल लोकांतू तागेले चमकूचे मातीतय ये कसले श्रिया कांता कांता म्हणून सांगते श्लोकस न ब्रह्मसंहितांतो चिंतामणी कडेरी कडेरचे श्लोक श्रिया कांता कांता कल्प पुरुष कल्प तरवो ध्रुमा भूमिश्चिंतामणि तोयमृतम कथा गानम नाट्यम गमनमपि वंशी प्रिय सखी अगल तई दामांतु चमकुच तय मरतक पत्तूರು नाणियंतु पूरे हंगा कोणाले सुधा मालकाणी अंतू आमक मागिरी तुम्ही पुरा ऐकूचे आस मागिरी तगल नाणी कशी आशिल्ले तैशी अशी
तशी ताका आम्ही दिवचेक म्हाका ती तो कितले वैभवार आसा कितले ऐश्वर्यांत आसा म्हणून आमकां आलोचन करूं साथ दिना. पयर एक दिसू आमगेले हे कसले डीटी किचनाचे मीटिंग आशिल्ले. डीटी किचनान तूं कितले बग ताका करचे म्हणून जगन्नाथाक जगन्नाथाक कितले बग करी येता जाल्यार एक बंद केलेले ते तितलेची कॉन्स्टंट आसूं का आतां 5 बग जाल्यार केन्नाय 5 एक पण स केल्यार मागीर स करता वचूं 7 केले तशी ते देखून चोडोत नाका 5 म्हणून कृष्ण म्हणटा कमल लोचन प्रभुजी आता तान महाराजाला पदवी आयला न्ही तनी तांगेला निंगयताना कसं सकड करचें म्हणटाना एक शीत चांग बासुमतीचे तुपाचे शीत मागीर पुरा तुपाचे भण्ण सकड सांगून दिल तांणी कशी करता म्हणून सकड एक स्वीट एक तळलेले मागीर पचडी पुरा तेन्ना तांणी सांगिले म्हाका आजी काही बाई म्हण दिसता तेणी मिटिंगात कसले तुम्ही उलोवचे पचडी सॅलड ते सकड एक रांदैवे रायतो रायो ताका चांग साठ मागीर रसमलाई गुलाब जामुन हे हे पुरा कोर्ण वैभवार तांकां हे करेन ती म्हणून सांगताना म्हाका आज हे वाचताना का पयरी म्हाका उडगास येयले वयना ताका पचड आनी सॅलड घेवन ते कडेन रांदैवे म्हणून निमगैतशेल कोणके निमगैले माताजी तेसे कडेक रांदैवे तेसे कಡೆ रांदैया ಲೆಕ್ಕಕ್ಕ ಚಾಂಗ ಸಬ್ಜಿ ತೇ ತುಪ್ಪ ತೂಚಿ ತೊಳ್ಳೆಲ್ಲ ते सकड कोरदी ಅಂತ ಕಾವಣ ಹಂಗ ಕೃಷ್ಣ ವೈಭವ पळयल्यारी ब्राह्मण रिक्तान तेची शुकदेव सांगता असं भांगरा सिंहासनार बसला काय भांगरा सिंहासना बैसून कृष्ण कसं करता ब्राह्मणा पळेल कुडले देऊन तर काही तो देवनो ताका आराधन करत काही कृष्णाक ब्राह्मण म्हणले जाल्ले ब्राह्मण कशी आराधन करता कशी कृष्णाक देवती पुरा आराधन करता ती तशीच कृष्णाने ब्राह्मणाला आराधन केली काही ताका पाय धुल्ली काही पाय धुवन ताका खावचे दिल्ली काही खावचे दिवन ताका पाय पुरा मसाज केली काही मसाज तगले हत्ताना मसाज करून समाधानेर निमगेल काही कृष्णान कसं निमगेल हे ब्राह्मणा ब्राह्मणवर्या तुका तुगेले जीवनान तू धर्म हे सगळं करत नव्हे काम पुरा धार्मिक कार्य पुरा ते सगळं करचे तू समाधान असवे लायक करतवे आणि कसले तोंदरेसवे तुगेले धर्माचे काम करचे तू तुगेल मन केदनाय संतुष्ट जावन असवे म्हणून निमगे इतके म्हणल्यार फुडें काळान तू अधार्मिक जावन असचे तेची मनुष्य कष्ट धर्मारी कोण तगेल जीवन चलयसिता ताका खंडित समाधान अस म्हणर तू एक मनुष्य समाधान अस म्हणल्यार तागेल जीवन धर्मारी तागेल नियत कर्तव्य पूर जातस म्हणर तू तांगल कर्तव्य दिनचर्य धर्म मागीर सकाळी उठून दवाल पूजो हे सकड जात दान सकड जात म्हण जाल्यार तो समाधान रसता ते ना म्हण जाल्यार मात समाधान आता काला वैरी अंग वचनी ट्रिप्पा वचनी वरस वरस आमगेले समाधान ना केन्ना वरस वरस वच्चे हांव डिसेंबरा चेरडू रजे कनी समर वेकेशन काश्मीराक थंय हंगापुरा ना हे पण प्रॉफिट काय ना पुरा व्यार पडला शहर पडला मागीर कार घेनी केदने 2 वर्स म्हणता हांव कार चेंज करता समाधान ना आता काला जनावरी नाही पुढे काला जण ತಂತಂಗೆಲ್ ಧರ್ಮ ಕಾರ್ಯ केलीवे समाधान संतुष्ट तेच जीवन पुढे कालांतू अशी विप्राक निमगयता कृष्ण तुगेल राय तुका चंद करून पळयतवे जाय जाल्यार तशी पुराय गरलेगी खावचेक जेवचेक नेसूक पुरा कसले उणी नानवे म्हणता कृष्ण कितली एक जागृत करता पळय कृष्ण ब्राह्मणाल विषय अंतू तुमगेल गरलेगी पुरा चेरडू तन्नी हन्नी गावांत पुरा सौख्य सवे मुसक्कड निमगेता ते वच्चो तू ಏನ ಮನೆ ಸಮುದ್ರ ದಾಂಟೂन इतली दूर हंग आयला नवे कसले आयला एक सांगतवे म्हाका म्हणून कृष्ण निमगे इतके ब्राह्मणालेगी हा ब्राह्मणू सांगता पळय अशी अशी हांव कागद घेवन आयला वैदर्भी रय्याले
दुव्वेक विंगड सोयरीक पळयला ती का तुगेल वैरी आशी तशी तीन तीक कागद तुका बरोवन पेटयला म्हणून अशी आता कागद कसा म्हणून सांगून ಅಂತೂ ಭಾಗವತದಿಲ್ಲ कागद आम्ही कसं म्हण पळूया आईचे टॉपिक अंद आम्ही आयलेंदी फर्स्ट लव्ह लेटर कसल बरयला तिने फर्स्ट लव्ह लेटर अंतो श्री रुक्मिणी उवाच श्रुत्वा गुणान् भुवन सुन्दर शृण्वतां ते निर्विश्य कर्णविवरेर्हरतोऽङ्गतापम् रूपं दृशां दृशिमताम् अखिलार्तलाभम् त्वयि अच्युता विशति चित्तम् अपत्रपम् मे अपत्रपम् मळरी लज्जिनत्तिले मे आव कागद बरयतस म्हणून रुक्मिणी सांगता पुढे कालांतू एक बायल मेन्शन एक चेल्ले वाडील चेल्ल्यान एक चल्ले कागद बरोच म्हणना हे देखून याद नत्तिले लज्जी नत्तिला आम्ही बरयतस म्हणून रुक्मिणी सांगतस इत्याक इत्याक म्हळ्यार श्रुत्वा गुणान कृष्णक शपयती भुवन सुंदर म्हळ्यार तीन लोकांतू त्रिभुवनांतू सुंदर जावन आशिल्लो तुगेल विषय गुण हांव स्तुती श्रुत्वा म्हळ्यार ऐकला तुगेल गुण तुगेल चंदाई तुगेल स्तुती पुरे हांव ऐकला आनी तो कळता पळय आमकां कृष्णा वैरी कशी आमकां प्रीत येता कशी आमकां कृष्णा वैरी प्रेम येता कृष्ण जाई म्हूण दिसता कृष्ण म्हूण न्ही प्रत्येक विशय आतां आमी रामेश्वरम वतांती नाजाल्यार काशी वतांती प्रयागराजा वतांती प्रयागराजा वताना आमकां ನನ್ನ ನೈಕೂನು ಪೂರ ಕಳ್ತ 145 145 ವರಸ ನಂತರ ಚಿಕ್ಕಯ್ಯಬ್ಬ एक पंत असले साई स्नान और का चीज काही मनुष्याला जन्म एक पंत मेळची काही मागीर मेळना काही तशी अशी म्हणून लक्ष कटलं जेवण येतात ती म्हणून सकट ऐकताना श्रुत्वा ऐकून आमका वच्या म्हणजे आता सुरवेरे ऐकून कोणेय सकी ताची महिमा ऐकन तिला प्रयागराजा पैर चमकलेला ना सगळ्याने त्याची महिमा ऐकून तिकीट बुक केलेलं नाही मग तशी कृष्णाले स्तुती गुणगान पुरा नारदान अन्य महात्मान पुरा ती गेले अन्नाले अरमने ती येऊन करता कसं झालंय ते तिगेल कन्ना भितर गेले निर्विश्य कर्णा विवरेर ते विवरण पुरा तिगेले कर्णा भितरी रिगले रिगतान हरतोंग तापम अंग ताप ते मनाचे ताप त्याक आमकां केन्ना डिससॅटिस्फॅक्शन इत्याक ताप ताप म्हळ्यार हुनसाणी एक नमुने डिससॅटिस्फॅक्शन केन्ना पळयल्यार पळय आमकां डिससॅटिस्फॅक्शन इत्याक म्हळ्यार आमी आमगेल रिलेशन मना करून घेयनी आनीकय कृष्णा लोटू रिलेशन कृष्ण कोण आम्ही कोण कृष्णा रिलेशन कशे कृष्णा लोटेशल आमगे रिलेशन कशेले ते आमी मना करून गेली आम्ही विंगड वस्तांतू तक्का होलसून एक परवर्ट रिफ्लेक्शन म्हणटा ती एक कसं म्हणची तक्का कन्नडांतू एक काय ताजे रिफ्लेक्शन आमी उदकांतू आंब्याच्या रुखात आंबो पळयनातवे त्या उदकांत हात घाल्ले मेळतवे ना तशीची आमगेले जीवनांतू आमी बदल आमगेल संबंध कृष्णा लोटू आमी कृष्णा पावका कृष्णा मेळका कृष्णा प्रेम कोरका ते सोणू प्रेम करची ते इन्क्लिनेशन आमगेले तस ते खंयच्या वेळ ते प्रेम दाखोवका म्हूण आमकां गोतना शाश्वत जावन आशिल्ले चेंजीस नातिले ते कृष्णाले वयर ते प्रीती दवरका म्हळ्यार आमकां विसर न्हू ते प्रेम करचे ते दास भाव आमगेले
आम्ही निजाम तरी हे शरीर नाही, आम्ही आत्म, त्या आत्माचे निज स्वरूप कसं म्हणल्यारी स्वस्वरूप कृष्णेर नित्यदास, ते आम्ही कसं करता ती कृष्णेर नित्य दास जाऊचे बदलाक आम्ही विंगड विंगड विषयाचे दास जाता ते आमक सॅटिस्फॅक्शन ना विंगड जनाक सर्व करता आम्ही विंगड जना सेवे करता ती कोणे ना म्हण जाल्यार एक मनीस दुड्डस पुरास एक सुणे घेऊन सुणेल सेवे करता सकाळी तक वरचे नक जल काम करूक नाही मैं हा त्यानं लेखत तो आव सुणेले यजमानो म्हणून नाही सुणेन तर कापून वरचे त्यांची की कडन सूण यजमानो निजाम तरी हे जाव का म्हणून सूण आपण वरतात तशी अंग पूरे एक कन्नाडे रिफ्लेक्शन दिस दिसची मात्र यजमानो म्हणून ते देखून आमका ताप अंगाक ते कृष्णाल कहाणी ऐकून आम्ही मना करून घेतलं कसं जीवन ಅಂತ ಇಲ್ಲರಿ आम्ही चेंजेस कसले कान घेवचे ना जाव कृष्णाल दासू गुत्तस कसं जाव का मक्का म्हणून कृष्णा स्वीकार कसं जगले ते स्वीकार म्हणून तसं नमुन्याचे कॉन्स्टंट कुठंच जाऊन असं म्हणजे रे आमगेला अंग ताप नाश जाता ते आता तीन सांगतस रुक्मिणी तीन ते मना करून घेऊन तक्का ती गेला स्वामी म्हणून मनांतू स्वीकार करून जाला गरले कसले अडेचणसो कितले जण आडेवो तिगले अण्ण आडेवो बाउंड पूरा आडेवो आनु कडे तयार करतस वर्डी के जल्लरी ती चंचल जाय ना तिले तीन कागद बरोचे तू गेले विषय मग कर्ण भितर वचून निर्विश्य हरतो अंगतापम ते हरण केले मिगले अंगताप रूपम दृशाम दृशिमताम अखिलार्थ लाभम तू गेले ते गुण ऐकूचच पळे ते कन्नाक अखिलार्थ लाभ काही तज्जितलं लाभ कसली ना आम्ही ओ पुत्ताक ओड काम वेळी काही महिना सांभाळ गोतच वे काही 50 लाख अमेरिकान तो फेसबुक ಅಂತ काही तक्का म्हणून ऐकता आमका ओड एक लाभ कन्नाक कसं सुख ऐकता त्याने अयो ಚೆಲ್ಯಕ भयंकर ओडाದಂಚ सैरिक मेली काही तागेल सांभाळो कितली कार काही तांगेल घर लगी त्याने कन्ना ऐकूचे सुख धावाल स्तुती ऐकूची इतली लाभ कसले ना निजवन सत सत निजाव तर अशी लाभ कान्नाचे धावाल स्तुती धावाल काणी ऐकूचे ते बदजला लाभ डोळे लाभ ताक पळोचे ताक सिंगार सिलेले खाली एक वृंदावन आवच्चून आम्ही राधा श्याम सुंदराक ते रबलेरी कितले डिटेली पळयत तक्का कितली रबलेरी मागिरी आम्ही लागी रबताले लागी शीन सांगून दवरचे पळ कसले पळयले सांग मग अशी 4 जण ಒಟ್ಟುಕೊಂಡು ರಾಪ್ಕೊಂಡು ಪಳೆಯಂತಿ ते वृंदावन ಅಂತೂ ಕಿತ್ಲಿ ಪಳಿಲ್ವೇ ತಿತ್ ಲೆಫ್ಟ್ ಸೈಡ್ ಅಂತೂ ಕೆಲವೊಂದು ಮಿಗಲ್ ಚೇಳು ಅನ್ನತ್ರ ಸಂಗೋಸ್ ಪಳು ಮಮ್ಮ ते लेफ्ट हातांतू तोग्गू एक चिट्टे चिट्टे बसले पळय सान ते हुई न्हू रे हुई मागीर परतो पळयलो बलरामन कृष्ण एकूलाकच पळय दोर लंबयला पळय कृष्णाक ते हंग वच्चिन गाये चोरोचक ते तांक बांदून घालो दिसता तशी दोर पळय हुई न्हू एकले एक एक तितली भितरी विंगड एकले म्हणटा समा पळमा कृष्णाला गळ्यांतू अशी लॉकेट पळिल्वे तू राधा राणी फोटो राधेले गळे अशी लॉकेट ಅಂತ पळिल्वे कृष्णाल फोटो अशी पळोवचे गेले री ತಂತು ಭ್ರಮರ ಗೀತೆ ಅಂತ ವೇಣುಗೀತೆ ಅಂತ तशीची अक्षण्वमिता अक्षण्वताम फलमिदम म्हणून सांगला इतक येची कृष्णा पळोवची येची हे अक्षु म्हळ्यारी दोळ्याचे आशिल्ले भितर ऑड खोल दोळ दोळ्याचे आशिल्ले भितर ऑड गिफ्ट ऍसेट कसं म्हणल्यारी कृष्णाक पळोवचे कर्नाटक ते ती सांगतेस आशिल्ले भितर ऑड लाभ तुगेल स्तुती ऐकूचे ते देखून ते ऐकलं नंतर हाव ये काग तुका लज्जिन सोण बरयतस कृष्णा म्हणून कसले सात्वा मुकुंद महती कुलशील रूप विद्या वयो द्रविण धामाद्भिरात्मतुल्यम् धीरापतिं कुलवती नवनीत कन्या
कालेन्द्र सिंह नरलोक मनोभिरामम आत्वा मुकुंदा हे मुकुंदा ओ मुकुंदा तुगेल इतलं तुक समान जाऊ नो तुगेल परंपरेन जेवो तुगेले ते चरित्रे जेवो तुगेल चंदाये जेवो तुगेले ज्ञान जेवो तुगेले यौवन जेवो दुड्डू जेवो तुगेले कसले काही तुगेल मॅच जावन कोणी ना तेच भगवद्गीतेत आम्ही पळयता 11 अध्यायांत नत्तत् नत्वत् समस्ते बेतिको कुतोन्य तुगेले समान जाऊन कोणी ना असं ते देखून कृष्णा का असं मूर्ध्व म्हणे एक नाव असं मूर्ध्व म्हणारी सम तगल इक्वल जाऊन कोणी ना ऊर्ध्व तगल हायर कोणी ना तेच हंग रुक्मिणी सांगता सांगतस हे मुकुंदा तुगेले ಈಕ್ವಲ್ ಕೊನೇನ ಕಂಚಂತು ಸಕಡ ಚರಿತ್ರೆಂತೂ ಚಂದಾಯಂತೂ ಯೌವನಂತೂ ಜ್ಞಾನಂತೂ ತೂ ನರ ನೃಸಿಂಹ ನರ ನರ ಮಧ್ಯಂತೂ सिंह तू ते देखो ना एक कोण एक वर्डी के वड्डीले एक कन्यक कंच कन्यक मन आहे ना तुक वर्डी करूक ते देखो ना हा वांगा तू गेलो तू कागद बरयतस वर्डी क जाऊचे का आशे करतस सांगत आणि ಆ ಶ್ಲೋಕ ವಚನ ಮತ್ತ ತಮ್ಮ नेमका बतू 12 जल्ले आणि ते वेळच आणि 2 अध्याय समगेल फर्स्ट अध्याय सरनी त्याची काणी फिलॉसॉफी उल्लोच नज्ज जाल्यार उल्लो मत फिलॉसॉफी उल्लोचे गत्ये ना आता जगता वेळ तशी ती सांगता ते देखून हांव तुका बामून जावन चूज केला आणि हांव तुका समर्पण करता म्हाका सरेंडर जातस हांव तुगेलो आश्रय घेतस ते कोर न्हू म्हाका तुगेलो बायल करी अशी पुणी कोर न्हू तू शिंगू ते देखून सिंहाल बाग तुगेले हांव तुगेली सिंहाल बाग केदना सिंहान कोल्लेक वरू सोडूनच कोल्ल जावन आशिल्लो शिशुपालाक म्हाका वरू सोडूं का म्हणून सांगता हांव हे जल्मा जेवो पुरू जल्मा जेवो कसले पुणे म्हाका पुण्य काम त्याग तप दान विधिवत जावन आशिल्ले कसले वाऊस म्हणटा ती शपथ शपथ कसं ते घेवन हांव देवतेक पुरा पूज केला ब्राह्मणांक गुरूक पुरा विधिवत जावन पूज केला म्हणजे जाल्यार कृष्णा तू म्हाका कशें पूण येवन मिगला हात दवर न्हू म्हाका वर्डी करी तुगेलें नांव गदाग्रज ते देखून तूं वर्डी कर म्हाका आनी म्हाका दमघोशाल पूत शिशुपालाक म्हाका वरू सोणूक देवा म्हाका वर्डी करू जावचें सोणूक देवा म्हणटा मागीर मुखार सांगता कशी पुणी कोर न्हू एक काम करी कृष्णा ते कागदां तू ती बरयता कित म्हळ्यार ती शत्रय न्हू ते कशें तिका वरचे तिक वरूक ती अंतपुरांत आसत बायल मनशाल मध्यें तू कृष्णान येवन वरू साध्य ना तेन्ना तीची बुद्धवंती ताका ती सुरवेरची श्लोकान पुरा बारी बुद्धवंती म्हणून सांगला कृष्णाने सांगला तेच बुद्धवंती ती म्हणून तीची कृष्णाक उपाय सांगता ती सांगता कृष्णा हाई मेगेल वारडीक जाताना तू विदर्भ येऊ का तुगेल सैन्य घेवन येऊ का आणि पूर ते चैद्याक चैदी म्हळ्यार चेदी रायो शिशुपालाक आणि मगधेंद्राक मगध म्हळ्यार जरासंध मगध रायो तांकां पुरा ध्वंस करून म्हाका राक्षसा स्टायलान तू म्हाका तू आपोवन व्हरता वरण करता म्हळ्यार राक्षस स्टाईल म्हळ्यार चोरून व्हरचे फोर्सिबली कशें व्हरचे ते वेती सांगून दिता कळ्ळें हांव अंतपुरा आसता ते देखून तू कशी म्हाका व्हरचे म्हणून तूं आलोचन करूं पुरो ताकाय हांव तुका एक वाट सांगून दिता इत म्हळ्यार आमगेले कुलधर्म प्रकार वार्डिकेचे होकलेन वार्डिके कुलदीसू आमगेले कुलदेवी अंबिका तिगेले देवस्थाना वचस तेन्ना तू पक्करी म्हाका तुगेले सैन्या मोठो घेवन येवन हांव अंबिका देवस्थाना वतना हांव ओग्गी भायर येता आनी तू म्हाका पट्टनी तांडून तुगेले रथा घालून म्हाका व्हर कशी तिका व्हरची म्हणटा ती कृष्णाक सांगून दिता कृष्णा गोत्तस जाल्यार
कृष्णाक सुलभ करून द्यायचे तिने तिगेल मनाचे एक समाधान कितरी खैन जो कृष्णाक आमगेल अरमनेचे आमगेल देवस्थानाचे वाट ते हे पुरा गोतना आमगेल रीती रिवाज पुरा गोतना जाल्यार म्हूण सांगून द्यायचे तिने कृष्णाक तशी ती कृष्णाक सांगून दिता आणि सांगता एकडेरची श्लोक हे एक वज्जे भारी छंदच यस्यांग्रि पंकज रजा स्नपनम महांत वांछन्ति उमापतिर् इवात्मतमोपहत्या यर्ह्यं भुजाक्षन लभेय भवत्प्रसादम् जह्यामसुन्मृतकृर्षन् शतजन्मभिः स्यात् हे कमलनयना कृष्णा पाल तसल असल महात्मताई तुಗೆಲೆ ಪಾದರಜ ಧೂಳಿಂತು ನಾವು ತಂಗೆಲೆ अज्ञान नाश करचे का आशे करता देखून तशी असताना आव मिगेले तपस पुरा कोरनु मस्त हे जल्ल्या कसले वीक जल्ल्या जेव्हा तू गेलाय कृपी म्हाका मेळ्ळी तू म्हाका वर निमून जाल्या रे हांव मिगेल तपस तू दुर् दुर्बले जाल्ल्या ते देखून वीक जाल्ल्या हांव मिगेले प्राण त्याग करत कृष्णा जाल्यारी ओडणे हे जल्मान तू म्हाका तू मेळ्ळी म्हूण जाल्यारी हांव शत जन्म बी हिस्यात 100 जन्म गेल्यारी ओडणे म्हाका तू शिवाय आनी विंगड कोणेय नाका हांव तुका मात्र वरण करचे ते देखून जाल्लितलो घेवन म्हाका वर म्हणून तिथे कडेर बरयता ते आमी पळोवका एक जल्मांत आमी मेळ्ळी म्हूण जाल्यार आमकां अनेक जन्मा कितें राक्का जाता रुक्मिणीन सांगिल्लें बरी आम्ही कसं करता ती एक 10 वर्ष नाका 10 महिनो जप करून कसले एक चेंज सेनी म्हणजे कुठला करना कसले कसले चेंजेस म्हाका दिसना पूण सांगता आमी आमकां तितली गडबडी कितली पाप आमगेले नाश जावचे आस कितले कोटी कोटी जन्माचे ताकतकी आमी नाम जप करनी म्हूण आमकां माथ्या वचना आम्ही येदे काळ जप करून 4-5 वर्ष करून कसले चेंजेस हांव सोडली गो पूर जन्माक करून करून कसले एक सकाळी उठायचे जप करचे सकाळी उठायचे कसले ना ते इतमितन आमकां चेंजेस ना पूण आमी गुरुला आश्रय घेना ती हायर अथॉरिटीज निमगयना ती इतमितन मिगेल जप सर ना कसले एक वस्तू आचार्यान सांगिले जप केला म्हणजे 2+2=4 4 जाव का 2 हायड्रोजन आणि ऑक्सिजन मोठं जाल्यार उद्द मेळकाची तशी आमगेल्या आचार्यान सांगिल्लें वरी जप शिवाय आमकां आमगेलें प्रेम वाडना आमगेले जीवनाचे उद्देश आमकां जायना मेळना कित्येक आमकां जायना आम्ही जप करता ती कसं चूक कसं की चूक आम्ही करचे तो जप न्ही मे ते आम्ही मना करून घेऊ का हायर अथॉरिटीज वचका तांगेले समजू का कसं करचे मी म्हणून सांगून तशी ते सोडून आमकां दे जाल्यार कुला आमकां ना जप आमकां ते शिवाय रुक्मिणी शतजन्म बी स्यात् जह्यामसून वृता कृशान वृत करून हांव कृष जाल्ले मिगेल शरीर ते देखून हांव सोडता मिगेल असून म्हणल्यार प्राण सोडता जाल्यार तुका मात्र सोना 100 जन्म जेवो 1000 जन्म जेवो देवा हांव तुका मात्र वरण करचे म्हणटा तशी एकागत ब्राह्मण करता गुह्य जावन संदेश कृष्णाक दिता यदुरायाक दिता आणि सांगता कसं म्हूण करी कृष्णा उगी पाहती गेल वर्डीक म्हणटा हे आता मी नेक्स्ट चॅप्टर आयलन ती आणि 2 चॅप्टर्स योग्य सांगता हे ऐकून संदेश यदुनंदन कसं करता ब्राह्मणाले हात करता हात धरता हात धरून हसून सांगता पळय ब्राह्मणा म्हाका गोत्त आसा रुक्मिणील मन मिगेल वेरी फिक्स जाला म्हणून सांगून मिगेल मन तिगेल वेरी फिक्स जाला कित्याक म्हणल्यार ती भारी व्हड भक्ते
हम्म म्हाका ती ना ती निद्दोचे जायना पळय तशें आय कांट इवन स्लीप एट नाईट तर म्हाका निद्दोचे जायना हे आलोचन करताना रात्री न्हीद पण कसं करची ती कशी हाडचे तांगेल मध्य तुकून म्हाका ಗೊತ್ತಸ तीन मग तिगेल मन म्हाका दिला जाल्यार रुक्मीण मिगेल वेर जाळान तिगेल वरडीक शिशुपालाल ಒಟ್ಟು हे करून आमगेल ಒಟ್ಟು करना तशें जाला जाल्यार तिणें तिगेले अनन्य जावन तिगेल मन म्हाका दिला देखून हांव कशी पुणी कोरून कशी एक रूख गश्टून गश्टून उज भायर हाडटा की तशीची हांव ते सैद्यांक आणि मागधेंद्राक आणि पुरा राक्षसांक पुरा जीश मारून तांकां ध्वंस करून हांव कशी पुणी तिक भायर हाडटा हंगा सुखदेव गोस्वामी सांगता मागिरी मधुसूदन कसं करतो म्हणल्यार रुक्मिणी वारडीक केद समाची मना करून घेता आणि तागेले ड्रायव्हर रथाचे धारूक धारुका मिगल रथ तयार करी भायर हाडी म्हणून दारू कसं करता पूर ते रथाक गोडे घालता गोडे नाम कसं चार गोड कृष्णाले रथाक चैब्य सुग्रीव मेघ पुष्पनी बलाहका म्हणून चार गोड आणू रथ कृष्णाला एदूर हाडता आणि नमस्कार करून रखता नमस्कार करून रखताना हो देव कसं करता कृष्ण उडला रथावैर चढता रथावैर चोण आणि स्पिडार वता ते ब्राह्मणाक पोट बेस्करयता आणि स्पिडारी अनर्था तुकोन विदर्भाक एक रात्री भितरी आणि वता ते ताना ಹಂಗ ಕಸಜತ್ತ ಭೀಷ್ಮಕು तिघलानो कुंडीना पूर भारी छंद करतस उत्ताल व्यामोहा वैरी तो दुबे प्रीती वैरी सगळेची नगर छंद करतस जाल्यार हांगा श्रीधर स्वामी सांगतस के परपरटांत श्रीला प्रभुपाद बरयतस ती तो इनडायरेक्टली कृष्णाल आणि रुक्मिणीला वारडिकेची तयार करतस म्हणून ताका ಗೊತ್ತನತಿಲ್ಲ ಕೃಷ್ಣಾಲ रुक्मिणी वर्डिकेचे तयार करतस ताणलेचे तागेल पुत्तान सांगेले वरी तो ऐकतस हंगा असं सगळं तागेले शृंगार म्हणून दोन श्लोकान दिला मेन एंट्रन्स ಅಂತೂ एक मानकೈ रोडार पूरा धूळ उಬ್ಬना तशी उद्दा घालतके फरंबळा उद्दा घालतके तेंते तेंते पोस्ट पुरा दवरनो खांबो पुरा दवरनो खांब्याक फूल सिंगार सिलेले मागीर आंबे ताळी मागीर प्रत्येक आज खांब्याक पुरा भांगरा नेकलेस लांबयत कೈ गल्लीबे मागीर फरंबळा सेंटा उद्दा पूरा रोडार घालतके ते वेणीकೈ आणि मालगड्यांक मागीर पित्रांक मागीर देवतेक ब्राह्मणांक पुरा गम्मत जेवण दितकै जेवण दिवन तांकां तांगेल मंत्र सांगयत कೈ इथे म्हळ्यार दुवेल वरडीक कसले अडचणतीले जाव का म्हणून सांगून हंगा दमघोष तशीची दमघोष कसं म्हळ्यार कोण म्हळ्यार शिशुपाला anu तवय तशीची दाना धर्म ब्राह्मणा पुरा करून पुरा पूज करत के पुत्ताल वरडी गर्द जाव का म्हणून सांगून हंगा कसाले रुक्मिणी कसा करतो म्हणारी सकाळी उठून होती गेल दान त्याने गस्त काही नाचत काही आणि नवेची सगळं आभरण अवंगल्या पुरा नवे नवे गलत काही हंग विश्वनाथ चक्रवर्तीने सांगला वारडिके दिसू प्रत्येक नव गलका म्हणून दाखवच काही रुक्मिणी वारडी कुळाना मी शिक्का वारडिके दिसू प्रत्येकल्याने नवे नवे अवंगल्या पुरा गलका म्हणून पुराण मना मंत्र सांगता काही यजुर्वेद अथर्ववेद ऋग्वेद सामवेद पूरा पूर्ण मागीर ब्राह्मणांक भांगर रुप्य अवंगले गाय ತೀಳು पूरा दिता काही तुवेल वरडीक चंदार जावचे म्हणताना थंय थंय तुकून हरण येत काही हस्तेरी मागीर अंटेरी पुरा येता काही हरण येताना तांकां पुरा भीष्मक चेल्लेला anu चंद करून स्वीकार करत काही आणि तांकां राब पुरा जाग दित काही शिशुपालाक सपोर्ट करतल कोण सकड पुरा दैत्याची साल्वा जरासंध दंतवक्र मागीर
विदूर येता आणि पुरा येता काही पौंड्रांग लोटू पौंड्र का लोटू आणि पुरा प्लॅन करता काही आम्ही पळय शिशुपाल कृष्ण आयला म्हणून सुद्धी कृष्ण येत म्हणून सुद्धी मेळतस खंय होत कसले केले रे आम्ही सोन दिवसानच आम्ही पुरा ಒಟ್ಟು जाऊन शिशुपालाक मेलची ती शिकोर्का रुक्मिणी का कळलं मै म्हणून तांगेल प्लॅन पुरा बलरामा कळत काही ಬಲರಾಮ ಕಳ್ತಾನ ಬಲರಾಮ आलोचन करत काय रे मी गेलो मी एकलो चमकला कसं रे पण जात मी गेलो शी चमकल नाही रुक्मिणी किती चमकलो कसं की असं हंगेल मध्यंतू आता युद्ध जता अण्ण शिरकता म्हणता बलराम उगी कसं करता हागल सैन्य पोट करत काय आणि अस्ती वगैरे घोड रथ पुरा घेऊन धावे होत काय ते विदर्भाक हंಗ ಆ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಲೆಕ್ಕ ಕೈ ಅಯ್ಯೋ ಮಿಗೆಲೆ ಬರ್ಡಿಕ್ ಅತ್ತ पाय भितर जाता रात्री आता कळवता रात्री जातात कितलेक निर्भाग्य अभागी तवा कमला नयन कृष्ण आणि काही ಏನಿ कसं लेक कृष्ण सोडी सोडलेल ते दूतच नव्हे ब्राह्मण तो ताई मागशी येणी कसं लेक अभाग्य ಬಹುಶಃ ದಾವಾನ ಮೇಗೆಲೆನ್ ಕಸಕೀಚೆಕ ತಾನ ಚೂಕಿಸುದುನ್ ಕಳ್ಳ पेदकून दिसता मक्का देव देवान स्वीकार करणी मिगेल हात धरूक येणी लेखत ती मागीर कस कस आलोचन करत ती मिगेल आव मस्त निर्भाग्य आव इथे म्हणल्यार हांव ब्रह्मांत म्हाका हे फेवर करणी कृष्णा लोट वर्डे करू आणि काही असं वेळ नाग शिवाने जाईन म्हाका शिवाक काही की पूज केलेलं उणी जल्ला दिसता ते देखून शिवांतय म्हाका आशीर्वाद करणी कृष्णा लोटोची म्हाका वर्डेक जाव का म्हणून सोडी हांव देवीले शापस्की म्हण म्हाका तो महेश्वर ताका कोणा वेरी कोप ना म्हणले केत देवी गौरी ती रुद्राणी तिಕ್ಕತಾಯಿ ಮೇಗೆಲ್ ವೇರಿ ಕರುಣ್ಣ ಇತ್ ಮಲ್ಲರಿ ती रुद्राल बायल नव्हे कश जाले रे इथे म्हळ्यार रुद्र म्हळ्यार कसले दुसऱ्या रडयतलो शीची म्हाका रण्य बरेला दिसता जीवनांतू रुद्राणीले पोपस की म्हगेल वेरी गिरिजा श्लोकान पुरत तशी अस ताका परपटांतू शिला प्रभुपादान सकड बरेला दुर्गा देवी तशीची ती वय तशीची ती ती बामण मेळ्ळी म्हण सांगून उज्जे हुड्डील न्हू मागीर तीन कशी म्हाका हेल्प करचे हांवें मिगेले शरीर सोडका म्हणून तीन इच्छ केला की म्हणून अशी कडलेत काय म्हणून तिगेले विचारधारा अश्य सुपूरो म्हणून विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकूरान मागीर इतर आचार्यान पुर अशी सकड ತಂಗೆಲೆ ಮನ ಅಂತೂ ಭಾವ ಇಲ್ಲ ತನಕ ಅವನು ಪ್ರಭುಪಾದನ ವಿಂಗಡ್ ಬುಕ್ಸ್ ಕಡೆ ಬರೋಣ ಅಂತೂ ಪರ್ಪರ್ಟ್ ಅಂತೂ ಇಲ್ಲ तुम्ही मज्जेत अशी आलोचन करता तिगेल दोळ बोर नेतके दोळ बोर नेऊन दोळ बंद जतके दोळ बंद जताना पक्कनी तिगेले दावो जांग मागीर तोळू मागीर भुजा दोळो पुरा याच्यात काही पटक पटक मारत ना आमका ಕೆಲವೊಬ್ಬಂದ ಶೇಷ मारत पळय एक एक अंग तशी ते गेल पूर दाव अंग पूर जात मारतंते चांग लक्षण त्यांनाची तो ब्राह्मण आहेत ते कृष्णाला ऑर्डर घेऊन आणि शीदा ती गेले अंतपुर येत ते तो येऊन ಬ್ರಾಹ್ಮಣಲೆ ते ಖುಷಿ ತಗೊಂಡು ಪಳೈತಾನ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಕಳ್ತಕ್ಕೆ ಚಾಂಗ್ ಸುದ್ದಿ घेऊन म्हणून सांगून ಕೂಡ್ಲೆ तगक्का एक चंद स्माईल देऊन तका वेलकम करत काही रुक्मिणी त्यांना ब्राह्मण सांगते काय वस्तू करू नका कृष्णान सांगला तू खंडित आपण वरता वारडी करता म्हणून सांगला म्हणत काही ती खुशत म्हळ्यार तिका ते ब्राह्मणाक कसं करचे तीन कसं दिवचे ती गेले कसं असं कसं करक जे कबा म्हणून सांगू ना एक कण्णी नव्हे उरले ती साष्टांग नमस्कार घालत काही ते ब्राह्मणाक
आशीर्वाद दी मक्का तुगेलीतलं आशीर्वाद इतलो कसले ना मक्का म्हणून सांगते तशी हंगा रायाक सुद्दी जातके कृष्ण आणि बलराम येऊन पावले ती म्हणून ಭೀಷ್ಮಕ ಖುಷಿ ಜತ್ತಕ್ಕೆ ತಕ್ಕ ಕೈ ಪೋಪನ आपला कृष्णावेर रुक्मी मात्र नव्हे जाळ कृष्णावेर भारी खुश के त्याच्या ಮುಂದೆ कोर्ण कृष्णाक आणि बलरामा वेलकम करतके आणि तांका राबूक विंगड विंगड व्यवस्थे हंग मस्त विवरण असतात ताका वेलकम केलेलं म्युझिक ते हे कंची सकड डोल बाजे पुरा वज्जिले म्हणून सकड असं वेळ ना ती ಫ್ಯೂಚರ್ ತಂಗ ಒಟ್ಟಶಿಲೆ ಸೈನ್ಯಾಂಕ ತಕ್ಕ ಪೂರ ಮಧುಪರ್ಕ ಪೂರ ದಿತ್ತಕೈ ಮಧುಪರ್ಕ ದಿತ್ತಕೈ आणि पूरा विधिवत जाऊन तका वेलकम करतके वेलकम कोर्ण तांका राबूक विंगडिंगड ये टेंट ते रूप घर पूरा दिತ್ತकೈ पूरा नमने ये कोर्ण भीष्मक कसं करतके तांका जाजल तशी पवर ಬಂಗಾರ ಏ ಪೂರ ದೀವನ ತಂಗ್ ತಕ ಪ್ರತಿ ಎಕ್ಲೆಗೆ ತಂತಂಗೆಲೆ ಏ ಒಂದು ಕ್ವಾಲಿಫಿಕೇಶನ್ ಒಂದು ತಂಕ ಒಟ್ಟ 7 ಜನ ಪೂರ ದಿತ್ತಕ್ಕೆ नी तांचे गांवतुले पुरा कृष्णा पळयताके गांवतुल पुरा कृष्णा पळयताना तांगेले ताळ म्हणलेले ते कप्पांतू त्यांनी ते कृष्णाले सौंदर्य पित्तांकೈ ಹಂಗ ಶ್ಲೋಕ ಬರೆಯಿಲ್ಲ ನೇತ್ರಾಂಜಲಿ ಬಿಹಿರ್ ನೇತ್ರ ಮಳ್ಳಲ್ತೆ ದೋಳ ಅಂಜಲಿ ತಜ್ಜೆ ಕಪ್ಪ ಅಂತ ದೋಳೆ ಕಪ್ಪ ಅಂತು ಕೃಷ್ಣ ಚಂದೈ ಶ್ರೀ पळयताके पिल्लरी पावना तितली चंद कृष्ण त्यांनी म्हणाले की हाणे जाव का बा आमगे राणीला जाण राणीला बांगून आज जाव का म्हणून म्हणाले की आणि ಕೂಡ್ಲೆ त्यांनी म्हणाले की आम्ही आमगेले जीवनांतू हे जीवनान जेव्हा पुढल्या जीवनान जेव्हा कसले चांग सुकृत केला म्हणजे ते पूर रुक्मिणी वच्चो आणि तिक्का हाची बघ म्हण जाऊ दवा आणि जणाक वर्डीक जाऊ का दवा म्हण सांगून त्यांनी दवाला मागता काही ತಂಗೆಲ್ಲ ಪ್ರೀತಿ ಅಂತೂ मध्ये रब्बून ते प्रीतीचे ते सखीलो बट मध्ये रब्बून ही कोण रुक्मिणी अंबिका देवस्थानाक बाहेर सरतके बाहेर सरताना गोर वचून देवीले पायमुळा पडतके भवानी पायामुळा पडतके पायामुळा पडताना तिगेल ಒಟ್ಟು तिगेले ಅಮ್ಮ ಮಾವ ಪಚ್ಚಿ ಆವಸ್ ಲಕ್ಷ ಪೂರ ಮಗಿರ್ ಸೋಕ್ಯೋ ಪೂರ ಸಕೆ ತನ್ನೆ ಪೂರ ತಂಗೆಲೊಟ್ಟು ಮೃದಂಗ ಶಂಕು ಪಣಕ ಮಗಿರ್ ಕೊಂಬು ಪೂರ ಉದ್ದು ಕೊರ್ನು ವಜ್ಜುನು ತಂಗಲೊಟ್ಟು ಜಣ ಪ್ರತಿ एकले दवाल मंत्र सांगून चंद करून देवस्थान येताके येताना येई तसं सकडताना येताना माळो दवाक अवंगले फुला माळो सेंट भांगर पुरा लाके ते पुरा देवीक चंद करून घालताके ते म्युझिशियन्स मागीर पद म्हणताले ब्राह्मण मंत्र सांगूक पुरा जण असंती आणि ते आवस पुरा असतं नव्हे त्यांनी ब्राह्मणाला बाईल पुरा असते ब्राह्मणाला बाईल पुरा मंत्र सांगताना तिक सांगता काय कशी पाय पडका म्हणून कशी पाय पडका म्हणल्यार तिगेले इच्छी तशी जाव का म्हणून तिगेली इच्छी जा तशी जाव का म्हणून सांगून पाय पड म्हणून त्यांनी तिक सांगून दिवचे इथे म्हणारी तांकाय मनात गोत तसं तिगेली इच्छे कृष्णावर डे करून घ्यायचे का म्हणून तशी त्यांनी तिका सांगून दिता काय तुगेली इच्छी कसले म्हणून सांगून मागून घे पुता भवानी लगी म्हणून सांगता काय की रुक्मिणी ते इथं करून पाय पोवणं ते पूरा प्रसाद मेळत काही वाट उद्दाक सेंटर सकड मेळत तिच्या अंगा सकड लायता काही आणि नवे नवे पुरा सकड भांगार पुरा तिक गांव सोडता काही गांव सोडून ते बायल मनशे पुरा आड पडता काही दावाक प्रसाद दिता काही रुक्मिणीक ती येते प्रसाद घेत काही प्रसाद गेल्या नंतर ती कसं करते काही ती गेले सखीक सोनू ती एक तिगेले एक मुख्य सखी म्हणून असतं तिगेल हात दोन सीधा बाहेर येते बाहेर येताना थंय पुरा सई निरबलें ती तिक राखून कशी दिसत म्हळ्यार त्या नमने चंद दिसत काय ते तिगेल ते केस गुंगूर केस
तिगला आंगलोट पुरा सगळे वर्णन दिला अंगा. दिगस 2 पेजस आता सांगू गेलं री 10 गंಟೆ जातल ती गेलं ಕೂರ್ಟು ಗೆರೆ ಹರ್ದೆ ಪೂರೆ ವರ್ಣಿಸಿಲ್ಲ तिगलते चंद चंद पायो हातो सकड पोळोनु ती तिगलते हासो तिगल तोंडा चंद ते नमुने उज्जवड मारतके तिगल तोंडा तुक रिफल्जन्स मारताना ते सैनी पूरा राई पूरा बाहेर रापलेंत काही नि पूरा एक चंद आहे पळून सांगाल हाता आशिले पुरा निसर्त काही आता अशिला अस्त्र शस्त्र पूरा निसरून बुड बुड तोग पडता त्यांनी पूरा मात तिगून पडता काही नि जाऊन तरी अंगा परपट सांगला तीन तिगल चंद आहे कृष्ण मात्र दाखवच काही हे खाली बाहेरची एक रिफ्लेक्शन के रिफ्लेक्शन पळून होची राई पुरा माती घेऊन ते पडलं ती कानी काही सुलभ झालं त्यांनी तेंची रब्बून करून ही उगी श्रीरा कृष्ण ते रब्बेला ते त्यागला रथ चंद कोण ते बत्त काही त्या कृष्णाला रथ वर्णन दिला अंगा त्यागला प्लागा वैरी गरुडच माधवाले रथाचे आजवेर पताक्या वैरी तसल त्या माधवाले रथाला गी वचून हात दित काही आणि कृष्ण तिका चंद कोर्ण हात दोरण वैर चढैत काही तशी तीन चोण त्यांनी मुखार सीताना अंका एकदम बोध येत बोध येताना त्या राई पुरा सांगता की अरे शंकलो आ कशी एक राई कसं ಶಿವಮಾಲೆ ಒಂಟೋ एक सान एक इनसिग्न तुच्छ जावनशिले सान मृगान गेल्लेला वरी ಗೊತ್ತು पडतो कायल्यान आता तुकोनो लोणी पटकन ताणून वेलेला वरी ಗೊತ್ತच पडतो सिसी म्हणतात ते म्हणजे रंगा प्रभुपा तात्पर्य सांगता कसं म्हणलं री हा हेच ते आमगेला बसते आम्ही लेगचे आम्ही शिवू कृष्ण कल्लो म्हणून जाऊन तरी कृष्ण हो हेची दैत्याला अवस्थे नाशाक वाट काही नाशा वाट म्हणून अंग कडेर सांगला अशी आम्ही लेखील कुठला आमगेले लाईफ बिकम्स डेंजरस म्हणून प्रभुपादन सांगू जाल्ले आता कृष्णानं रुक्मिणीक अपहरण केले राक्षस विधानारी आणि ತಂಗೆಲೆ ವಾರಡಿಕ 54 54th ಚಾಪ್ಟರ್ ಹಂಗ ಶುಕದೇವ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಸಂತ कृष्ण रुक्मिणी घेऊन बतच त्यांना सई नेता माक्षी सई येऊन एकदम आता अटॅक करताना कृष्ण कसं करता माक्षी पळून तांका एक हे मारता बाण मारताना तांगे सुमार अस्ती पडता रथ पडता पर युद्ध पळून भिल्ली पाप रुक्मिणी सपूर कुरटायची रुक्मिणी अस म्हणा संग ती भित्तान स्वामी ती लज्जेर पळयता अशें भंय ये जाता तिका ताका देव हसत काय देव हसून डू नॉट बी अफ्रेड भिव नका कमलनयने भिव नका ये एनिमी ये सैन्य पळय म्हाका येवचे आमकां फॉलो करून तांकां तुगेले हे सैन्य पुरो तांकां धांवडोवचे कांय भिव नका तूं जिखवता म्हणटा ती म्हणल्यार कृष्णान तिका सांत्वन करचे हांव तुका आपणेले करून घेतली नव्हे आपणेल करून घेतील नंतर मेगेल सैन्य पुरा तुगेलेची म्हणून पळय हंगा देव सांगता दिस एनिमी फोर्स इज अबाउट टू बी डिस्ट्रॉयड बाय युअर सोल्जर्स तुगेल सैन्य म्हणून म्हणल्यार तीन वर्डिक जाने त्याची ती गेलेची कृष्णान परत ती गेलेची म्हणून तुगेल सैन्य तांकां नाश करता तू हुस्को करू नका भिव नका म्हणून सांगची काय दावान तशीची गदा संकर्षण दाबाले सैन्य तशीले त्यांनी कसं करतात ती त्यांनी माक्ष शिले गोड्यांक अस्त्यांक रथाक पुरा मारत काही नंतर पुरा नेलार पडत काही मिल्य कटले ना माते
पुरा हातू पायू मागीर पुरा टर्बन पुरा तुग्ग पडत काही कृष्णानं या मारल्याला पेटाक पुरा तुग्गू कितले जांग बेतून तुग्गू पडता पायू मागीर बोट नतील हातू हंग सकड वर्णन दिला पुरा तुग्गू पडत काही इतली गोडेल ಮತ್ತೆ ಗಡ್ವಾಲ್ ಮತ್ತೆ ಹಸ್ತಿಯಲ್ ಮತ್ತೆ ಒಂಟೆಲ್ ಮತ್ತೆ ಪೂರ ಪಡ್ತಗೆ ಮನುಷ್ಯಾಲ್ ಮತ್ತೆ ಪೂರ ತೂಗು ಪಡ್ತಗೆ ಶರೀರ್ ನತಿಲ म्हणताना मंगले हे वृष्णिंगले सैन्याचे बोल पळून जरासंधा बळी जाता हा जरासंधा बळी जाऊन तो गुंता गुण मागशी धावता नक्की आगे लोटलं डायकोरचे डायकोरचे नाक म्हणताना तो धावतो ना मी आणि हम्म, ಶಿಶುಪಾಲನ ಗೆವತ್ತಾತನಿ शिशुपालाक ओटूची बेजारो एक बायल आपणाला कळवून घेतलं ना आपल्याला म्हणून ओटूची डिस्टर्ब झाला तो ओटूची या जाताना अक्का उत्साह दिवच कितरी जरासंध सांगते जरासंधने अनविंग ड्राईव्ह सांगते शिशुपाला कसले तू कसले वागू जाऊ का वागू मनुष्याला वागू तू इतके सान विषय पर डिप्रेशन वच्च नच्च ये देहदारी सगळं अशी लेची लोकांतू कोण देह कोणा सगळं देह की सांग सगळा काही दुःख सुख पुरा अशी लिहायची सगळं परमनंट नाही आम्ही सगळं दावाल हातांतू बॉम्बे तितल्याची सगळं आम्ही म्हणा घेऊन आम्ही बेजारांनी पावचना जे आम्ही सुख पावचना आणि फिलॉसॉफी उलता काही तिचे पाला लागे तिसकड उलयता जाल्यार तांकां कृष्णूच देव म्हणत ना तांणी कृष्णा उलयताना कशी उलयची पण पळय बत्त पळय कळलो आता तुकून लोणी चोरून వెళ్ళేలే बरी म्हणून त्यांनी सांगतात तितली नमने ही आळसितांत हेची जीवनाचे डेंजरस सिच्युएशन म्हणून प्रभुपाद बरयता हाव जरासन सांगता हाव 23 पंत 23 पंत हांव सोल्वला तागेलेची एक पंत मात्र हांव ताका डिफीट केलेलो सगळं हशिलेची ते सगळं तू ते ना बेजार करून हांव पळय बेजार करता म्हाका समकळला हे लोकांतू टाईम आणि फेट इतलेच आसचे विंगड कसं येना टाईम येता मनशा सूख येता पेट समना म्हणजे लरी मनशा दुःख येता आम्ही कॅर करूनच जाय म्हणून सांगता सगळं दिसता ना कसं करता मागीर सांगता फक्त आमगेल सैन्यांक टाइम फेवरेबल ना ते दुकान आम्ही सोल्वलं ती एक ने एक दिवस गेला सैन्य सोल्वचे टाइम येता त्याने तो सोल्वता आम्ही जिंकवता ती ఇది असं यशिले साधारण आहे ಶಿಶುಪಾಲಕ ಆಗಲ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಪೂರ ಫೋರ್ಸ್ ಪೂರ್ಣ ಅಪ್ಪನ ಹೊರ್ತಂತಿ ತಂಗಲೆ ತಲಸ್ಥಾನಕ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಪ್ಪನ ಓರ್ನು ಸೈ ಹೊರ್ತಂತಿ ಹಂಗ रुक्मी सोन दिना दोगसे करता मेकेल बहीण यावेला नवे हांव सोणा भयंकर ना मन डिप्रेशन जावन तो ताका मागशी वता कृष्णालानी रुक्मिणी मागशी वचून आणि सांगता हांव वतस मिगेल ಒಟ್ಟು ಸೈನ್ಯ ಐತಿ मिगेल सैन्य हांव कृष्णाक सोलतून जीश मारन मिगेल बहिण्याक मागशी हल्ली शिवाय हांव कुंडिनापुराक पायदवर ना म्हणून शपथ करता आणि येता वताना ते कसं जातं म्हणल्यार कृष्णाला मागशी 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 पावतो मागशी मागशी पावताना कृष्णाला सांगता हे कृष्णा रापैर खंय वता तू भिवन भिवन मुखार मुखारी राप ते रब्बुनु युद्ध करी मेगेलगी मग सांगता राबताना कृष्ण तप्ಪ एक पडन एक मोमेंट एक क्षण राब यदु वंशाक डोंगी केलं तू राबून युद्ध करी म्हणून सांगता युद्ध करी म्हणून सांगता ना तू मेगेल बहिणीक एक कायलाय ना लोणी वेळेला वरतस हरशी कर ना तुका अशी चोर नवरू का युद्ध करी राबून म्हणून अपास अपास चॅलेंज करताना कृष्ण सांगता ते कृष्ण कसं करता रुक्मीला चारी रथाचे चार घोड्याक 8 भाण मारून जीश मारता मागीर ते रथाचे ड्रायव्हराक दोन्ही बाण मारून जीश मारता रथाचे पताकेक 3 बाण मारून नाश करता
तशी पोरांग युद्धा विवरण युद्ध जात्याची लय करू जायना रुक्मी कशी केलं रे सलवता रुक्मिक मागीर हे सकड गा घेऊन कशाला ಹಂಗೆಲ್ಲ ಸಗಡೆ ಏಕೆ ಕಸ್ ನಮ್ಮ ಗದೆ ತೇ ಹೇ ಪುರ ಅಜ್ಜಿ ನಾವು ಪುರ ಅದಿಲ್ಲ ಹಂಗ ಜಾವ್ಲಿನ್ म्हणजे शिल्ड चुरी त्याच्याकडे घेऊन खडग त्याच्याकडे घेऊन युद्धान सोलसून रुक्मिक धरता धरण ताका हे करता कशाला मत्याचे कॅस अर्ध करता आणि मीशे अर्ध करता भय जाता रुक्मिणी कृष्णाला पायी पडता सांगता मिगल भावाक सोडी जीश मारमुका म्हणता ना कृष्णाने शिकोरचे त्यात म्हणले रे एक क्षत्रियाक तशी अर्ध अर्ध केले रे कापणे पुरव केले रे त्यात जितलो ऑर्ड याक सलैना ते मरणा तुल्य कोण तिगेल उत्तर मिक्कून वचನ कृष्ण तिगेल उत्तर ऐकून ताका तशी नमुन्याचे अवहेळन करता जीश मरलेल्या काही कळ जीश मरलेले झाले म्हणून झाले ते एक पण ताक शरीर आणि प्राण विंगड विंगड झाला अंग तशी नाही आणि कितली काळच की तितली काळ अंतू जण हेच उल्लंघन घेता कितलं शेकपळ रुक्मिक तशी नमुन्याचे ताकाला मर्या करता रुक्मिणीच रुक्मिणी बिल्लल पळोन कसं करतं म्हणलं रे हा येता बलराम बलराम येऊन रुक्मिणीक सांत्वन करता पळमा भिवू नका काय ना याच्याकडे आशिलेची आमक केलो पण आमगेले जनाक आमका मार्का जाता काय करू जाय ना ते लोकांचे रूढी जाऊन तरी तुगेल कोण नी जाऊन तरी तुगेल कोण नाही त्या सुर्यार मना करून घे म्हणून सांगता आणि कृष्ण कसं करता रुक्मिणी बिलेल पळोन रुक्मिक चंदुकोन्याक अवंगलन बांधता आणि तागेले ये पुरा काढता केस पुरा अर्ध काढता अर्ध कोण ताका धावडायता फिश मारलेला समान करता हंगा कृष्णाक कृष्णालागी बलराम उल्लयता तू लायक झाली केलेले म्हणून सांगता मागीर बलराम रुक्मिणीला सांगता काय हुस्को करू नका आम्ही ताका जीश मारना ती ताका अशीची तागेले शिक्षित ताका दिवका जाल्ले शिक्षा दिला अण्णान म्हणून सांगता तशी ताका सोलसून ताका मागशी पेटयता ती आणि तदनंतर कृष्ण कसा करता म्हणल्यार ಹಂಗ ಬಲರಾಮ ಮಸ್ತ್ ಫಿಲಾಸಫಿ ಉಲ್ಲೈತ त्याच्याकडे जाताची कंडापटी संघ 52-58 श्लोकास हाका मागशी पेटयता तागेले अंगाचे प्रबे काढता प्रबे भल पुरा काढता रुक्मिले आणि ताका अरूप करून रूप नतील तशी करून ताका मागशी बस म्हणतो हो फ्रस्ट्रेशन अंतू मागशी वचना म्हणला नव्हताने बहिणीक वर नतील कृष्ण जीष्मार नतील तेंची काड दूर वता आणि भोज कटा म्हणून एक जाग अंतू तो तेची सेटल जाता मागशी वचना कामाक वचना म्हणला असताने हंग कसा करता म्हणला रे कृष्ण ते भीष्म काल दुवेक तागेले यदुपुरी हाडता यदुपुरी हाणू वैदिक सिस्टम मारी विधिवत जाऊन तिका वारडे करता ते वारडे करताना अरी गಮ್ಮತ್ ಜನಕ ಅಪ್ಪ ಆತತೆ ಗಾಂವ್ ಪುರ ಕಸಿ ಸಿಂಗಾರ್ಸಿಲ್ಲ ಉದ್ದಗಲ್ಲ ಸೆಂಟಗಲ್ಲ ಅಂಬೆತ್ತೆ ಗಲ್ಲ ಹೇಗಲ್ಲ 5 ಜನ ಬಂಗಾರದಿಲ್ಲ ತವಳಿ ಸಿಂಗಾರ್ಸಿಲ್ಲ वरीची से विवरसिलेल्या वरीची अत्तई तशण तिची विवरणस यदुपुरी कशी सिंगारशिले तशी वारडीच जाल्ले म्हणून सगळ्याके गम्मत जाता तशी अस्ती येऊन सेंटा उद्दा घालत काही जाऊन कृष्ण तिका विधिवत जाऊन वैदिक अंत रीतीरी वर्डे करता म्हणस तशी काणी ऐकून भारीची उशी जतके गावतूल पूरा कशी रुक्मिणी दावान अपहरण केले म्हणून सांगून पुरा सांगता की ताकडाकडे उल्लोन घेता काही आणि वारडी केक उरुल कुटुंब
त्रिंजय मागीर कैकेय विदर्भातकून जण यदुकुलातकून जण कुंतील कुटुंबे जण पूरा ಎತ್ತಂತಿ पूरा ಏನು ತಂಕ पूरा भारी गम्मत वर्डिकेक आणि पूरा उल्लोचे पद म्हणजे पूरा रुक्मिणीक कशी कृष्णानं अपहरण केले म्हणून सांगून तशी ते द्वारकाचे जणांक पुरा भारी खुश जावन कशी ते आंतरिक शक्ती जावन असेल ती रुक्मिणी कृष्णा लोट वापस मेळली म्हणून पद म्हणून पण भारी गमतेर असतात ती तशी आज आम्ही कृष्णान वरडीक पळयल्या कृष्णान वरडीक पळोवन आमकां आजी कृष्णान वरडीक अटेंड केलेले वेरी जाल्ले कृष्णान सगळ्याक आपयलेले जाल्यार हंग वार्डिके आईल जण मात्र ಕೆಲವು जण ಮಾತ್ರ ವಾರ್ಡಿಕೆ ಆಯಿಲ್ಲಂತಿ ಹ್ಮ್ देखून हंग आईल जणाक पुरा कृष्णाले प्रेम मेळो म्हणून हांव मागून घेता संती आणि 12 स्कंद सांगितलं वरी हे भागवत कहाणी तदेव रम्यं रुचिरं नवं नवं तदेव शाश्वत मनसो महोत्सवं तदेव शोकार्णवशोषणं नृणां यदुत्तम श्लोक यशोनुगीयते 12 स्कंद सांगला धावाल यश गायन केलं री ताजितलं रुची ताजितले शाश्वत मनाक उत्सवाची डेली आणि प्रत्येक आमगेले शोषण आर्णव म्हणल्यार आमगेले शोक आर्णव म्हणल्यार आमगे दुःखाचे समुद्र आर्णव ते शोषण जात काही आटून वत काही हे दवाले गी उत्तम श्लोकाले हे गायन केले री आणि फर्स्ट स्कंदांत परीक्षित महाराजाक मेल्ल मर्चशील म्रियमाणस्य पुरुषस्येहं यत्कार्यं कसं कार्य कोरका म्हणून निमगेलेले पुरुषस्येह यत्कार्यं म्रियमाणस्य सर्वथा म्हणून एका स्कंदांत निमगेलेले शुकदेवाने ते संगिरे तस्मात् भारत सर्वात्मा भगवान ईश्वरो हरिः श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च चेतता कर्तव्यश्चेतता भयम केन्नाय कृष्णाल काणी ऐकू का रुक्मिणी ऐकलेल्या वेरीची सांगका दुसरेक आणि रुक्मिणीला वेरीची आम्ही निर्भय जाऊन आध्यात्मिक मन आध्यात्मिक विवेक पूरा जीवनांतू आईल म्हणजे आम्ही कंप्लीट ट्रान्सफॉर्म जाऊन ते दवा प्रेमाक आम्ही पात्र जातात ती हा हे सांगिले ऐकून कोणाले मनांतू एद्दी पुणे कृष्णाले वेरी प्रीती आयला म्हणजे री ते मिगेले पूर्वाचार्यान मिगेल वेर केलेले आशीर्वाद म्हणून लेखता अनुग्रह म्हणून लेखता अन्यथा कोणाले मना दुखलं म्हणजे री अपराध सहस्राणी क्रियन्ते हर्निशं मया तानि सर्वाणि मे देव क्षमस्व पुरुषोत्तम म्हणून सांगून मिगेल दोष हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्णा का अल्प विराम दिव्या कृष्ण कथा का वापस परस वापस ऐकूया